पिळगाव बागवाड्याच्या थळाव्यांनी आपल्या गावात बेकायदेशीरपणान जावपी जमनीच्या उदरगतीक विरोध केला। 2 दीस जाले हे सुवातेर जेसीबी घालून काम चालू आसा। लोकांक बरेच त्रास सोसचे पडटा। संबंधित विभाग अजूनय खर दखल घेयना। थळाव्यांनी खंत उक्तायली। थळाव्यांनी दिल्ले माहिती प्रमाण सुमार 69 चौखण मीटर जमीन उदरगती खातीर घेतात। ताणे आपली कागाळ उपजिल्लोधिकारी आणि हेर कार्यालयांनी वेली, पूण हाचेर प्रस्न सुटावो जातलो काय ना हे मात वेळच सांगतलो। बेगोबेग दखल घेवची थळाव्यांनी मागणी केल्या। हो प्रकल्प वाठारांत आयल्यार व्हड परिणाम जावपाची भिरांत निर्माण जाल्या। गावांत परिणाम जावच्या पयलीं एक्शन जातली वय लोक वाट पळयतात। जेन्ना आमकां इतले त्रास 2 दीस जाले म्हणले तो जेसीबी चालू कोणूच तेजेर एक्शन घेयना म्हटले आनी लोक आमचो सगळो म्हणले तळमळटा। जो लोक हांगासरल्या ह्या झाडां पाल्याची वखदां करून आमच्या लोकांक आयुर्वेदीक कसली गरज जाली जप करून तेजो उपाय करून लोक बरो जातालो आनी अजून पर्यंत आमची हांगा आसा ती वखदां हांगासरली दिता। हांव आतां तुमचे कडेन इतलेंच मागोवंक सोदता की जी डिपार्टमेंटांनी आतां हांगासर एक्शन घेवंक ना, फक्त काल येयल्ले एकूच फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तेंचे ते येवन गेले हांगासर। पूण अशें दिसता की सकयल जी आमची घरां सकयल पळय जाल्यार आमकां न्हंयचे सोदीत त्रास जाता पावसान पावस। आनी जर आतां हे हांगासर अशें जालें जायत न्हू जाल्यार फुडें म्हाजी घरां आसा, म्हाजो वाडो आसा, आमच्या समाजाचो म्हणजे सगळेच लोक मिक्स आमी आसा। पूण इतलेंच हांव तुमचे कडेन मागोवंक सोदता की आमच्या लोकांक आनी तुमी हांगासून त्रास करूं नाका। आमचे कडेन जाता तो प्रयत्न आमी सोदीत करतय, पूण सोदीत आमी रोडार येवंक शकना। हेजेर कोणी तरी ताबडतोब एक्शन घेवन हे जे कोणी कितें केलां पळय न्हू ताका पळोवपाक जाय, ताका जाप विचारपाक जाय। पंचायतीची भूमिका कितें? पंचायतीन लेटर दिले, स्टॉप ऑर्डर काडली जाल्यार तो एक्सेप्ट घेयना जालो। तो नासलो हांगा, तेजे कडेन दिलो तो शाणपणां सांगपाक लागलो फोनार। सध्या पंचायतीन स्टॉप ऑर्डर काडल्या पंचायतीन। डिपार्टमेंटांनी सगळे हांवें लेटरां केली त्या दिसात वचोन पंचायतीक लेटर केले, TC हांगासर मामलेदाराक दिले, कलेक्टराक दिले, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक दिले आनी TCPक दिले। जाल्यार TCPक दुसरे दिसा परत गेले आनी विचारले तुमी कितें केला, तुमकां जी नोटीस दिला पळय तुमी कितें केला। तेंच्यांनी म्हाका डायरेक्ट सांगले की सर आमचे ना, 2 दिसां नंतर सर येतले। हांवें म्हणलें 2 दिसां नंतर तुमचे सर येतले तो पर्यंत म्हाजें सगळें म्हणलें काबार जावपाचें थंयसर। आमच्या लोकांक म्हटलें आनीक आमी वचपाचें कोणा कडेन। जी एरिया जवळ जवळ 69,000 स्क्वेअर मिटर आसा। तेजेर ह्यान पयलीं सुद्दां तेंच्यांनी खूब जाणांनी हांगासर येवन प्लॉट मार्केटिंग केले, हे केले ते केले आनी हांगासर रोड बी करपाचे केले। तेन्ना आमी तांकां आडयले आनी सगळ्या डिपार्टमेंटांनी कंप्लेनी घातलेल्यो आनी आमकां मागीर कितें केलें, डेप्युटी कलेक्टरान हांगासर एक्सकॅवेटींग करप ना म्हणून डेप्युटी कलेक्टरान स्टॉप नोटीस काडली आनी तेज्या उपरांत मागीर ते कोण येवन आसले आनी आतां ते म्हणटा कितें जाणा बुश कटींग आमी करता। बुश कटींग करता न्हू जाल्यार शवाल तुमकां दोंगरान व्हरून बुश कटींग करपाचें ना। बुश कटींग करपाचें आसा जाल्यार मॅन्युअली करा। आमी हांगासर तांकां ते इतले प्लॉट येतले आनी मागीर सगळे हांगासरली ड्रेनेज बी सगळे सकयल आमचो गांव बसलेलो आहा आनी ते लोक हांगासर कितें एक भाजीपालो हें तें करून खाताले आमचे गांवचे लोक, आमचे सगळे ट्रायबल लोक हांगासर। आनी आमी हांगासर इको सेन्सिटीव झोनान जर ते फॉरेस्ट ट्रीज बी कितें ते मार्क केल्ले तेन्ना आनी आतां आमी ते बायोडायवर्सिटी अंडर आमी ते हें करले आनी तेंच्यांनी जर समज फोर्सान हांगासर कितें करपाचें गेलें जाल्यार आमी तांकां करूंक दिवचे ना। सगळे लोक एक रावन तेंचो गांव सगळो एक रावन आमी तांकां आडयतले। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगावकार।